बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ल्हानविकायेन आनी खालतिकायेन आमकां सगल्यांक चड गरजेची आनी म्हत्वाची ल्हानविकाय आनी खालतिकाय जियेतलो मनीस देवाक आनी सगल्यांक मानता. मोगान जियेतलो मनीस आपल्या जिवितान आपलें जिवीत दुसऱ्यांचे सेवे चाकरेक भेटयता. रोमकारान 15 वोळ 7 म्हणटोच जशें क्रिस्तान तुमकां मोयपासान लागीं हाडल्यान तशींच देवाक मोहिमा दिवचे पासत तुमी एकामेका ताई मोयपाशी जायात. हो वेळ जेजू सांगाताक सारूंक आनी एकामेकाची मोगान सेवा चाकरी करूंक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. मागणेचो विशय. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. जेजू, तूं ह्या संवसारांत ल्हानविकायेन आनी खालतिकायेन जियेलो. सगल्यांचीच तुवें मोगान सेवा चाकरी केली. हे वेळार तूं आमकां म्हणटाय तुमी एकामेकाची सेवा करात आनी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. सामेल 2:22 वोळ 4. हांव सोडवेस्पराक उलो मारता ताका सगलो मान फावो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. ह्या उण्याच्या रुपान तूं आमचे मुखार हाजीर आसाय. तुका पळोवंक आमकां भावार्थाचे दोळे दी. हे वेळार आमची मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया. नमस्काराक गीत गावया. R30. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, तुका मोहिमा तुका वंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकार आठवण करता आमी गायन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्याचो होर तुका भोजन करता. आखे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता. सगली
रचना तुझी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. सूर्या चंद्रीम आनी तारा समोर उजवाड फाकोन परकोण करता तसो तूच सूर्या आमी परजळ तुजो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. गोड गोड तुका बोसता ताळयो पेटून, बिजली जोगला उज्या बाणा सोडून, काळकी कोपा पावसा घसघसोतून. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. जेजू तूं सोपून आनी तुजो आवडो आमी तुजीं भुरगीं सोपून जावं, पूण आमी आमचे जिविताचे यात्रेन ही सोपूर्णाय जोडून घेवंक विसरल्या. जेजू तूं बोगसोणेचो सागर, तुवें तुजेर वायट आदारतोल्यांक शिमेर नासलोलो नासतना बोगशिली, पूण आमी आमचेर चूक आदारतोल्यांक बोगसूंक ना. परतेंच जाल्यार वायट वायटान फारीक केला. जेजू तुजे आसण्या वरवीं आमची कूड देवाचें मंदीर जाता. हें मंदीर सदांच पवित्र सांबाळूंक आमकां तुजो उलो. पूण आमच्या वायट कोरण्या वरवीं आमी ह्या मंदिराची पवित्रताय इबाडल्या. तें बोस्तायलां. लुकाच्या शिवर्तमानांत 13वा विस्वोर 3री वोळ. हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय, पूण तुमी जिवीत बदलीत नात जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यांत. आमकां बोगोस सायबा. गीत गावया I-28. सगले तुझे ओकमान
मोगाचो देव बक्षिता सगल्या तुज्या वायटा गुणाचे ओको दिता सगले तुजे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगल्या तुज्या वायटा गुणाचे ओको दिता ओतम्या मोच्या काळजांतावन देवाचे उपकार आठय ओतम्या मोच्या काळजांतावन देवाचे उपकार आठय जिवीत तुजे कोरे देण्यानी बोरीत वेता जीव नवो बळ नवे तरणी पिराय परतता जिवीत तुजे कोरे देण्यानी बोरीत वेता जीव नवो बळ नवे तरणी पिराय परतता ओतम्या मोच्या काळजांतावन देवाचे उपकार आठय ओतम्या मोच्या काळजांतावन देवाचे उपकार आठय आमच्या सगल्याच्या काळजांनी मोग हे उतर आसा सगळीं आमी मोग करूंक आशेता आनी सगल्यांक आमकां दुसऱ्यांनी आमचो मोग केल्लो जाय जेजू म्हणटा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आमी दुस्मानाचो मोग करतले जाल्यार दुस्मानाचो मोग आमी अणभवतले जाल्यार पयले सुवातेर आमी आमचोच मोग करूंक जाणो जावंक गरज म्हजोच मोग करप म्हणजे देवान आमकां रचल्यान तेच भाशेन आमी आमकांच मानून घेवप आमी तर आमकांच मानून घेता तेन्ना आमच्या आसण्या खातीर आमी देवाक दिनवासता आमी आमकांच मानून घेता जाल्यार आमी आमच्या दुस्मानाक मानून घेतले आनी दुस्मानाचो मोग करतले हे पासत आमी देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता स्तोत्र 107 वोळ 8 ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासत तांणी सोडवेस्पराक आर्गां दिवंक फावो दिनवासनेचें गीत गावया तूंच म्हजो सोमी
तूच म्हजो स्वामी, तूच म्हजो देव, वाकाणी तुका काळजांता. तूच म्हजो रोजनार, तूच म्हजो दोनी, वाकाणी तुका काळजांता. तूच म्हजो स्वामी, तूच म्हजो देव, वाकाणी तुका काळजांता. तूच म्हजो रोजनार, तूच म्हजो दोनी, वाकाणी तुका काळजांता. तूं जेजू उजवाड म्हजो, सांडलोल्या कालाचेरो, विस्वास म्हजो तुजेर देंवता. तूं जेजू किल्लो म्हजो, मोग ना आनीक तुजे वसलो, धांवून तुजे सरशी येता. तूच म्हजो आदार, तूच म्हजें बळ, वाकाणी तुका काळजांता. तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजें सूख, वाकाणी तुका काळजांता. तूच म्हजो आदार, तूच म्हजें बळ, वाकाणी तुका काळजांता. तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजें सूख, वाकाणी तुका काळजांता. तूच जेजू सांगात म्हजो, वायट वेळार आदार तुजो, गोपान तुज्या संतोष कितलो. तूच जेजू राय म्हजो, कुरपेचो संदीर कसो, तारूक म्हज्या जिविताचो. तूच म्हजो स्वामी, तूच म्हजो देव, वाकाणी तुका काळजांता. तूच म्हजो रोजनार, तूच म्हजो दोनी, वाकाणी तुका काळजांता. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. अशें केल्यार आमचो बाप सोपूर्ण तशींच आमी सोपून जावंक जाय म्हूण जेजू उलो करता. तर चितान देवाचें उतर आयकुया. उबी रावया. लुकाच्या शिव वर्तमान 20 वळी 27 ते 48. पूण तुमकां म्हाका कान दितोल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. तुमकां जळटा तांकां बरें करात. तुमचेर शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात. तुमकां वायट कोत्तात तांची पासत मागात. कोणूय तुज्या एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजें आंगावलें काडून घेतीत ताका तुजो जुबोय व्हरूं आडायनाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी. आनी
तुजी वस्त काडून वेल्यार ताचे कडची ती परतून मागूं नाका. हेरांनी तुमचे सोरी केल्लें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सोशी करात. तुमचो मोग करतल्याचो तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें? तर पातकी पुरेन आपणाचो मोग करतल्याचो मोग करतात. आनी तुमकां बरें करतल्यांक तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें? पातकी पुरेन तशेंच करतात. जाचे लागचें परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकां तुमी कितेंय उश्णें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें? दिलां तितलेंय परत घेवचें म्हूण पातक्यांक उश्णें दितात. पूण तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परते घेवची आस दवरिनाकात. हेरांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी भोव व्हडट्या देवाची भुरगीं तुमी जातल्यात. तर उपकारी आनी खोट्या मनशां सरशीं तो कोनवाळो. जसो तुमचो बाप दयाळ तशींच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करूं नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक भोगसात आनी तुमकांय देव भोगशितलो. दिया आनी तुमकांय देव दितलो. बरें चिकार माप दामून चेपून हालोवन आनी ओतो सुयेन भरलोलें देव तुमचे ओंटयेन घालतलो. कित्याक जे मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात तेच मापान देव तुमकांय दितलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. एक बरयणार अशी एक काणी बरयता. एका देसान एक मनीस आसलो. तो जायतो बरो वावर करतालो आनी सगल्या सगलो लोक ताचो मोग आसलो. ह्या मनशाची खबर राजाच्या कानार पडली आनी राजान ताका आपणाक मेळूंक येवंक आमंत्रण धाडलें. हो मनीस राजाचें आमंत्रण पळोवन एकदम खोशी जालो आनी राजाक मेळूंक वचपाची वाट ताणें धरली. वाट लांब आसली आनी रानांतल्यान ताका वेचें पडलें. एक दिसाची वाट चल्ल्या उपरांत ताणें विसो घेवंक थारायलें. थंय एक नदीच्या कांठार ताणें एक ल्हान खुमटी उबी केली आनी तो न्हिदूंक गेलो. सकाळीं उठत जाल्यार ही खुमटी बरी दिसताली म्हूण ताणें पळयलें आनी फुडाराक कोणूय वाटसूर ती विशिल्ल्यान वचत जाल्यार ताका ती उपकारतली म्हूण चिंतून ताणें ते खुमटेक जनेलां केलीं आनी दार घालें. दुसरो दीस गेलो. उपरांत ताणें चिंतलें एक ल्हानशी बाग केल्यार
आनीक बरें जातलें. आनी ताणें तशेंच केलें. तिसरो दीस गेलो. अशे तरेन बारीक बारीक वस्त करून ताणें एक ल्हानशें घर थंय बांदलें. आनीक राजाक भेटपाचे जे यात्रेन तो भायर सरलोलो तो हेतू तो विसरलो आनी बोदलेंच करूंक पावलो. आयचें देवाचें उतर जेजूची शिकवण सदांच आव्हान मानतली जावंक आसा. पेलेचो मोग आनी दुस्मानाचो द्वेस करतल्या आदल्या शिकवणी परस अदीक बरी मोलाची आनी मोगाची शिकवण जेजू दिता. दुस्मानाचो मोग करूंक तो सांगता. ह्या वरवीं आमी आमच्या सोपून बापा सारकीं ताची सोपून भुरगीं जातलीं म्हूण जेजू आमकां सांगता. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 5 वळ 40:3 ते 40:5. तुज्या पेलेचो मोग करतल्या आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस दवरतल्या अशें सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे पोरीं तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातोल्यान. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उदेसो करता आनीक आपलो पावस प्रमाणीक तशें खोट्याय मनशाचेर घालता. ही सोपुर्णायेची वाट चलतना आमचे मुखार जायतीं आव्हानां आसात. संवसारी चिंतप सोडून देवीक मुल्यां आपणावंक, पेलेचो वो दुस्मानाचो राग धरिनासतना बोगसण्याचीं मनशां जावंक आनीक आमची कूड देवाचें मंदीर पवित्र म्हूण सांबाळुया. देव आपल्या प्रवाद्या आनी खाशा आपल्या पुता वरवीं हो मोग जोडून घेवंक आमकां उपाय दिता. खेरीत भाशेन दुस्मानाचो मोग, बोगसणेचें मन, आमच्या कुडीचो सांबाळ ह्या वरवीं आमी बापाक पुरी सोपून जावं येता. गीत गावया B1. आमचे लागीं देव लयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सुरपोर जानो तुमी उठात, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा. देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुजे उतर कुरपे जरो.
तुझे कुशीक काळीज वळटाव तुझ्या कायद्याक ध्यान मोल लायताव आमचे लागीं देव लयला आमचो जबाब आयकूंक रावला सुरपोर जानो तुमी उठान सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा आमकां आमची येत्रा करूंक देवाच्या उतराची गरज हेच उतर घेवन देवा बापा सोवे दुस्मानाचो मोग करूंक आमकां सोंपें तर हेच बावार्थान कांय आमची मागणी आमी बापाक उबारुया मागणेचो जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवीत पवित्रपणान जिवूंक वावरूंक मोगान आनी बोगसोण्या वरवीं आपल्या जिविताचे यात्रा चलतना देवाच्या उतराचे बरे नमुणे ते जावं तांकां पवित्र आत्मेचो उजवाड मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी मोगान आनी प्रामाणीकपणान आपले पोरजेची निगा घेवंक आनी निस्वार्थी मनान पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आमच्या जिवितान घोराब्यान समाजांत जियेतल्या दर एका वांगड्यान आपल्या जिविताचे यात्रेन मोगा आनी बोगसण्या वरवीं बापाची सोपून भुरगीं जावंक वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात खेरीत भाशेन ल्हान भुरग्यांक तांच्या जिविताच्या भावार्थाचे यात्रेन तांकां बरो सांगात मेळूंक देवाचो आनी पेलेचो मोग ताणें अणभवल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेजून सगळ्यांचोच मोग केलो आनी मोलाची आनी मोगाची शिकवण जेजून दिली पेलेचो मोग आनी दुस्मानाचो मोग करतल्यांक आदले शिकवणी परस अदीक बरी म्हूण जेजू आमकां सांगता तर हेंच करूंक जेजून शिकयलेले मागणे
बरोबर म्हणून बापाक उलो करुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.